गोय बटालियन एनसीसी प्रभारी जीजस फुर्तादो आणि एनसीसी विद्यार्थ्यांनी सर्गेस्त शाबू देसाय या सुटके झुजाऱ्याक सलामी दिली। शाबू देसायाचो गोय ओपिनियन पोलाच्या वेळार बरोच हातभार आसलो। तरणाट्यांक गोयचो इतिहास कळचो हो हे कार्यावळी फाटलो हेत। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते कुंकळे आसात आनी आमचे फाटल्यान तुमकां दिश्ट पडटा जो फ्रीडम फायटर लेट शाबू देसाय जो आसा हे जे स्टॅच्यू जो आसा ह्या स्टॅच्यूवाचेर आमी आसात। आज एनसीसी कॅडेट जे आसात ह्या कॅडेटांनी हो पुतळो जो आसा हो निवळ केला आनी ताका सॅल्यूट दिल्ले कडेन आसा। आमी सदांच म्हणटात की आमचे फ्रीडम फायटर जे जावन गेल्ले ह्या फ्रीडम फायटरांची याद उरपा जाय। हेजी याद सद्या कोणाकूच जायना आनी हांकां आसा काय ना म्हूण तें सुद्दां कोणाकूय खबर ना। आज शाबू देसाय जो आसा ह्या शाबू देसायान आमचें गोंय जें आसा हें महाराष्ट्रा वयचें न्हय हें गोंयाक उरचें म्हणून जी ज्योत पेटयल्ली ही फातर्पे श्री कुंकळीकरीन देवस्थानासून स्टार्ट जाल्ली ती नॉर्था म्हणल्यार गेली। नॅशनल कॅडेट कोर आख्या भारतांत ही आमी अशी कार्यावळ करतात स्टॅच्यू क्लिनिंग म्हणून आनी गोंयाक आमी हायलायट केल्या की आमचे गोंयचे पळय लोकल गांवचे पळय मनीस आशिल्ले जे पुर्तुगेजांचे विरोधी झगडले तांचे स्टॅच्यू क्लिनिंग आनी करून आमचे एनसीसी कॅडेट्सांक ताचो एक इतिहास सांगपाक आनी हे सुरवातेचे फंक्शन आज आमी केलां कुंकळे गांवांत जंय आमचो फ्रीडम फायटर बाब शाबू देसाय ताचो स्टॅच्यू आमी केला। तशेंच मडगांव आमी दोतोर फ्रांसीस लुईस गॉम्स आनी तसोच दोतोर इनासी लॉयल मागीर वास्कोच्या शारांत आमी आमचो गोंयचो एकूच किर्ती चक्र विनर आसा लेफ्टनंट मायेकर थंय कॉलेजीचे आनी स्कुलाचे भुरगे ताचो स्टॅच्यू वास्को करतले आनी पात्रादेवी बीन एक फंक्शन आसतलें। आतांचे फुडें युवा पिढा आसा तरणाटे पिढा आसा ताका गोंयचो एक लोकल इतिहास आमच्या गोंयच्या धाकट्या धाकट्या गांवांनी जे फुडें गोंयकार आशिल्ले आनीक जेमी पुर्तुगेजांचो विरोध केलो आपलो आवाज उठयलो आनीक कितें घटना जाली हें आतांचे पिळगेक कळोन येवपाक आमी ही स्टॅच्यू क्लिनींग कांय मुर्ती साफ करपाची तांची ही कार्यावळ आमी केल्लेली आसा। सर हे जर फुडली भुरग्यांक जर खबर आसपाक जाय जाल्यार कितें करचें पडटलें? कितें आसता जाणटून जेन्ना एका भुरग्याक आमी म्हणटात की ताचें घर बरें आसा जाय तेच भशेन गांव भितर बरो आसा आनीक गांवचे जरी तर ताचे मनीस आसा तेणी ज्यो गर्वाच्यो वस्तू केलेल्यो आसात तशें आमचे फ्रीडम फायटर आसा आनीक हे भुरग्यांक जर कळ्ळें जायत जाल्यार एका भुरग्याक म्हाका दिसता आपल्या गांवचें एक गर्व अशें महसूस जातलें आनीक ताजेर हो भुरगो म्हाका दिसता आज आमी पळयता खुबशे जाण आमचे गोंयकार पासपोर्ट करून गोंय सोडून वता तर ताजेर म्हाका दिसता जेन्ना एका भुरग्याक आपल्या गांवचो गर्वूच ना जाल्यार तेन्ना म्हाका दिसता ही अशी घटना जाता आनीक अशें जरी तर इतिहास आमी सांगलो आमच्या गोंयच्या गांवच्या मनशांनी पयलीं पुर्वजांनी कितें कितें केलेलें आसा म्हाका दिसता हें एक प्रोत्साहन जातलें आजच्या भुरग्यांक आर्म फोर्सिसांक भितर सरपाक किंवा आपल्या देशाकूच एक बरी सर्वीस करपाक। फ्रीडम फायटर शाबू देसाय हेज्या फुडें आज एनसीसी भुरग्यांनी तेणी येवन क्लिननेस करून आपल्या थिंगा एक फुलांचो बूच दवरून तेणी तेजो एक हें केल्लो मानवंदन केल्लें आसा आनी तशेंच आज आमच्या गोव्हर्मेंटान 10 जाणांक सत्कार करपाचो मरणोत्तर सत्कार करपाचो पूण वेळ जावं कितलोय टायम जावं पूण ताका एक याद केली ह्या खातीर हांव सरकाराक हांव धन्यवाद दिता। कित्याक हेजे पयलीं सरकार जावन गेले एमजीचो जालो जावं काँग्रेसीचो जालो पूण तेणी केन्नाय तेंचे याद केल्ली ना। हे मरणोत्तर याद करप म्हळ्यार एक व्हडलें तेंचें पुण्य अशें कित्याक ते जे पळय हुतात्मे जाल्ले तेंचें नांव आज खंय तरी तेणी हेतून हाडलें आसा की तांकां आज तेणी 10 लाख दिवपाचें केल्लें आसा ठरयल्लें आसा पूण 10 लाखाचें तेजें व्हडलो म्हत्व ना पूण जो तेंचो उगडास केलो तोच तेंचो म्हत्व आसा। जे फॅमिलीक तेन्ना कितलो अशें यातना जाले आसतल्यो की तेंचो फॅमिलीतलो एक गेलो आनी त्या फॅमिलीक वयतकीर कितले त्रास जाता ते त्याच फॅमिलीक खबर आसता। कित्याक आमकांय खबर आसा आमचो एक बाब फ्रीडम फायटर तेणें अशें घर सोडून घरदार सोडून तो आपल्या ह्या फ्रिडमाक तेणें आपल्या दिल्लें आसा
योगदान दिल्लें आसा. त्या खातीर आमचो बाप केन्नाय सांगतालो आमकां केन्नाय उदकाक आनी जेवणाक पसून आमकां त्रास जाताले म्हणून. लोक आमकां दिता आसतना वयता आसतना आमी रानांतल्यान फुट्यांतल्यान वयताले तेन्ना आमच्या फुड्यान लोक येवपा पसून भितालो आनी तेन्ना आमी उदक पसून मागोवंक गेल्यार लोक धांवतालो म्हणून सांगतालो. कित्याक हे पळयलें जाल्यार तेंचे खाकी ड्रेस हे बंदूक हे पळयलें जाल्यार तांकां भिताले लोक आनी तेंचे फुड्यान येना आसले. थोडेशे लोक तांकां केन्ना अशें करून जेवण दिताले आनी त्या लोकां पसून तेणें आपोवन हाडून तेणें फ्रिडम फायटर केल्ले आसा. हांव इतलें मागता आमच्या गव्हर्मेंटाक तेणें जो पळय 10 जाणांचो सत्कार केल्लो आसा मरणोत्तर तांकां सत्कार दिल्लो आसा तो खरोच तांकां एप्रिशिएट करपा सारको गव्हर्मेंटाक आमचो प्रमोद सावंत जावं आमच्या BJP सरकार जावं तेणें बरें कार्य केल्लें आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी मुजेब शेख.